येवकार, हांव श्वेता गांवकर, सुरवेक हेडलायन्स. गोंयकारांनी एकदा मान्यताय दिली जाल्यार सगळ्यो दर्यादेगो भरतल्यो कळशान. लोकविरोधी प्रकल्पाक हेर गोंयकारांनी करचो विरोध. गोंयचो एकवटाचो परत एक फावट उलो. चिंचणी कोयर मुक्तीचे जागोर. कोयर मुक्त गांव करपाचो हेत. ग्रामपंचायतीचो उपक्रम. शिवोली पोर्टा वाड्यार कोसळ्ळें आंब्याचें झाड. पार्क केल्ल्या वाहनांचो सत्यानाश. दिवचले बेकायदेशीर रेंव वेवसायाचेर कारवाय. मामलेदार आनी खण खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी घातिल्ले धाडीत रेंव आनी वडयो केल्यो जप्त. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. शिवोली पोर्टा वाडो हांगा अचकीत आंब्याचें झाड कोसळ्ळें. थंय पार्क केल्ल्या वाहनांचें व्हड लुकसाण जालां. आंब्याचें झाड धोकादायक अवस्थेंत आशिल्लें. ताचो विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी केल्ली खंय, पूण ते गंभीरतायेन मनार घेवंक नाशिल्ल्यान ही घडणूक घडली. गाडयेच्या धन्यान सांगलां. आयकात. पहिले आम्ही कट करा म्हणून खूप मोठे झाले त्यांचे तिथे मानपुरात म्हणून ते कट करून दिसाले ते सगळ्या आम्ही काय म्हणून पण आंब्याचे झाड पहिले डेंजर असले डेंजर असले सारखे मेल्ले ते मेल्ले फुल पण तरी याचे कापाप जाऊन असले. अच्छा, तुम्ही खूप सांगले मालकाक दोघा ठिकाणी होतं नाही पण चांगलं होतं पहिली कापा ते डेंजर असा पुन्हा पाणी बिन खूप पडती पडले त्याचे. अच्छा, पण तरी याचे ॲक्शन काय घेऊन नसली. अच्छा, तरी अंदाजे तुमच्या गाडीचे किती नुकसान झालं असतले. 50-60 हजार तरी 50-60 पर्यंत नुकसान झालं गाडीचं तुमच्या. ती गाडी चढ डॅमेज झाली ती दुसरी आली गाठी हात ती सामकीच हे झाली सारखी हे झाल्या. ओके, तुमची खयची मारुती व्हॅन वॅगनर फुल डॅमेज झाली. अच्छा, नेमके केन्ना ही घटना घडली हांगा. 4 घडली. तुम्ही सदांच हांगर पार्क करता गाडी. फ्रेंडांक मेळपाक गेलेले तुमी आनी पार्किंगेक लायलेली, तितल्यान आंब्याचें झाड पडले. अंदाजे तुमचें नुकसान कितलें जालां. की आमकां 5 जावन 1 मिनटान कॉल येयल्ले की आंब्याचं झाड पडला म्हणून आनी गाडयो कोणा गाडी आहा. सो आमी इमिजिएटली टर्न आउट करून हांगा पावले. आमकां पावन पळयतूच की बरेंच व्हडलें झाड आसलें तें आनी 3 गाडयो आसल्यो म्हणल्यार 2 गाडयो आनी 1 बायक आसली. एक मारुती व्हॅन, एक वॅगनार आनी 1 बायक. सो आमी तो एक बायक आनी आमी वॅगनार भायर काडले, सॉरी मारुती व्हॅन भायर काडले आनी वॅगनार आतां आमी ट्राय करता हे करपाक काडपा खातीर. आनी तेजे वॅगनारचे चड डॅमेज जाल्ले आहा. मारुतीचे आनी व्हॅनीचे आनी बायकाचे तितले काय डॅमेज जावंक ना, पण व्हॅन गाडी. गोवा 365 खातीर समीप नार्वेकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. डबल ट्रॅकिंग हो सागरमाला प्रोजेक्टाचो पयलो पावंडो. कोळशाचे येरादारी खातीर हे सगळे उपद्व्याप चल्ल्यात. गोंयकारांनी प्रकल्पाक मान्यताय दिली जाल्यार पुराय दर्यादेग कोळसोमय जातली. लोकविरोधी प्रकल्पाक खर विरोध करतात. हेर गोंयकारांनी करचो. गोंयचो एकवटान उलो मारला. पाळी वेळसा वाठारांतल्यान डबल ट्रॅक घालपाचो प्लॅन चल्ला. ह्या ट्रॅका वयल्यान कोळशाची येरादारी जातली. दर्यादेग वाठारांनी कोळसो देंवतलो. देखून थळाव्यांनी ताका आपलो विरोध चालूच दवरला. आदली आमदार एलिना साल्दाना सयत साबार पर्यावरण मोगींनी आणि थळाव्यांनी केंद्र सरकाराक आणि तेच बरोबर राज्य सरकाराचो हेत एक्सपोज केलो. हे सगळे भांडवलदारा खातीर चल्ला, गोंयकारां खातीर न्हय, तांचे मत. पयलो प्रोसेस एक सागरमालाचो हो सागरमाला प्रोजेक्ट हेजो हो पयलो प्रोसेस. हो प्रोसेस तर कंप्लीट जालो जाल्यार आख्खेच कोस्टल लायनीक कोर्सो देंवतलो. आतां ही डबल ट्रॅकिंग जालें जाल्यार आतां हो कोर्सो वर्साक 12 मिलियन मेट्रीक टन वयता, तो 50 मिलियन मेट्रीक टन रेल्वेन वयतलो. तेच भाशेन 85 मेट्रीक टन हो आख्खे कोस्टल आनी ते रिवर पळय नॅशनल जाले ते रिवरांतल्यान देंवतलो. इश्टाक तर येतलो जाय 2 क्रॉस गेटी लागताय
आम्ही दांड्यारसून तर आम्ही आयतराचे मिसा तर येतो जाल्यार गेट बोर्ड आहा ते गेटी भितर सिग्नल ना गुडूस गेटी भितर वता 15-20 मिनटां थिंगा येता म्हणल्यार ह्या मिस काबार जाता. दुसरें कोणूय ते एमर्जन्सी दुयेंत जालो अँब्युलन्स आपयल्यार अँब्युलन्स पावना. अँब्युलन्स आपयले जाल्यार ह्या आडीन वता आनी दुयेंत त्या आडीन वता. We have our documents. Let us sit across the table. Let the railways produce their documents. We will produce ours. This is open challenge to them. But don't do the job like what they are doing right now. Have you seen the railway work right now is merging with the MDR. There is hardly a gap of 40 centimeters between the MDR and the railway embankment. Imagine I cannot even imagine what kind of planning is this. 40 centi is the gap between the main district road which is passing here, okay, and the embankment of the railways. Have you seen any state like this? आयज वेलसांवकारांचेर जे रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाचें संकट येयलां हें एक्चुअली सीएमान हँडल करूं येता आसलें. कित्याक सांग एक्स सीएम आहा तेणी सांगलेलें डबल ट्रॅकिंगाची गरज ना म्हणून, आनी हो जो सीएम आहा आमचो तो कोणाच्या आशे खातीर आनी कोणाचें पोट भरपाक हो डबल ट्रॅकिंग करता तें आमकां खबर ना. आयज सरकार लिटरली गुंडागिरी करपाक उठल्या, दादागिरी करपाक उठल्या. डेप्युटी कलेक्टर सपोर्ट करिना, चीफ ऑफिसर सपोर्ट करिना, खंयचे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आहा न्हू ते गोंयकारांक आमच्या लोकल्सांक सपोर्ट करिना. आमी आतां ऑलरेडी वेलसांवचें कितें चल्लां न्हू सगळें पळयलां आमी. हेका गुंडागिरी म्हणटा, गुंडागिरी. आयचे जे सरकार आहा न्हू हे गोंयचे आमचे जे प्रॉब्लम्स आहा, जे इश्यूज आहा हे सॉल्व करपाक समर्थ ना आनी तेंचे कडेन हे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक जावंक ना. आयज कोळसो हो मेजर इश्यू सारको. ईच एंड एवरी गोंयकाराक कोळसो नाका. फक्त कोळसो जावं हे 40 MLA हेंची पोटां भरपाक जाय म्हणून. आयज जे मुर्मुगांवांत चल्ला न्हू तो मरणाचो तांडव चल्ला थंयसर. कोरोनाच्या टायमाचेर आमी भोगला, आमी ताकला. आयज सकाळी व्हिडिओ काडला हांवें कोळसो दाखयला. हातीचेर बेंचाचेर असो हात मारलेलो कोळसो. हो कोळसो आमी ब्रीथ करता, आमी उदकान आमच्या पिता. आमची ल्हान ल्हान भुरगीं ते उदक पिता, जेयता खाता हे कोळशान आमी. हे सीएमान जाणून घेवपाक जाय. तुमकां JSW आनी अदानीची पोटां भरपाक बसोंक ना आमी थंय. आदली थळावी आमदार एलिना साल्दाना आणि आताची सरपंच डायना ग्वावियानही आम्ही लोकांबरोबर आसात म्हणपाचे सांगले. We elect a government because we want to better our lives, not destroy our lives. And therefore, we request the government to pay heed to the suggestions of the Supreme Court. Here you can hear the voice. People, whatever they want, I am elected for the development of my village, and I'll be with my people. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आणि भक्तीपय बाळकी. गोंयचे राष्ट्रवादी काँग्रेसीक युवा फुडारी मेळ्ळी. वानिया बाप्तिस्ताची युवा अध्यक्ष पदार निवड जाल्या. राष्ट्रवादी काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष जुजे फिलिप डिसोजान पत्रकार परिशदेत घोषणा केली. पक्ष आता विविध प्रश्न घेवन रस्त्यार देंवतलो अशेंय सांगलें. सेंड्रा फेर्नांडिसाकय परत गोंय महिला अध्यक्ष पदा खातीर वेचल्या. एक अपॉइंटमेंट दिले, न्यूली अपॉइंटेड वानिया एज ए UT प्रेसिडेंट ऑफ गोवा. तशेंच एगेन अपॉइंटमेंट लेटर आमच्या महिला चीफ बाय सेंड्रा. नॅशनल पार्टी आमची हे भाशेन आमी मुखार वचून हे इश्यू घेवपाचे आसा. तयारी आमची जाली. आमचे आयज जे फ्रंट ऑर्गनायझेशन आमी आयज टायट केले, ऑर्गनायझेशन आमी कंप्लीट केले. लायक UT हो गॅप आमच्या हितून हो पोस्ट आमचो असो वेकंट आसलो. हो आयज आमी आमच्या सुप्रिया सुलेच्या हातीन आयज आमी हो पोस्ट आमी बोल्लो. तसोच आमी परतून आनीक पावटी जे अपॉइंटमेंट आमच्या महिला चीफ बाय सेंड्रा ताकाय आयज अपॉइंट केला. आनी हेंच आयज आमी तुमकां सांगता, नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी रस्त्यार दिसना म्हणटा जाल्यार रस्त्यार दिसती पडटली. Reason to strengthen NCP is to serve the people of Goa. Our motto and our important aim is to serve the people of Goa. We want to be in government, do governance and serve the people of Goa. And another reason why we are reappointing Mrs. Sandra Martin is that we have a lot of faith in her work. She's already a part of the government functionary. So we want to reappoint her, give her that opportunity to rebuild the party along with us from scratch. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. चिंचणी कोयर मुक्त गांव करपाचो हेत मुखार दवरून चिंचणी ग्राम पंचायतीन कोयर एकठांय करप आनी विलो लावपाची कार्यावळ बुधवारा घडोवन हाडली.
कबीर मोरेसान मार्गदर्शन केलें. गार्बेज कितें एक फंक्शन आहा कितें आहा जाल्यार कोणय ना बिकॉज वी डोंट केअर. आमगे मनशागे मायंडसेट जे पळय आहा आतां इन 2023 इट इज व्हेरी सॅड टू सी दॅट वी स्टील हॅव दॅट मायंडसेट ऑफ वी डोंट केअर. म्हाका कितें पळा म्हगे घर साफ आहा दुसरें म्हाका कांय पण गेल ना. वी डोंट केअर आवर एनवायरमेंट, वी डोंट केअर अबाउट आवर सराउंडिंग्स, वी डोंट केअर अबाउट आवर नेचर. We like to sit in our own bubble. आमगे घरांत सारके AC आहा, no problem. But if everybody, सगळ्यां तरी अशें कोण चिंतील जाल्यार आमी हुंय पावपा नाय. We will never have a successful scientifically garbage disposal programs to run into action. आता हे संवसारांत 2 billion tons of garbage is produced every year. These are small statistics I'm giving you. Out of which 8 million tons of garbage is ending up in the sea, in the oceans. Pacific Ocean janai tumi. There is a floating island of waste and garbage. Can anybody tell me how big is that island? Anybody? Tum fokandista hota. You know how big is that floating island? 1.6 million square kilometers. Zata no? First time when I read, I said, nah, this is false information. So I did a lot of research. I really went into the details. But it is true and it is a fact. तुम्ही also check करा आणि सांगा. If I'm wrong, tell me please. I will replace my statement. फर्स्ट राउंड ऑलरेडी आमगेलो अवेरनेस जाला इन वॉर्ड नंबर 1. आतां बाय नेक्स्ट वीक और अनदर 15 days आमगेले वॉर्ड नंबर 2 आसतले. वॉर्ड नंबर 3 जॉईंट करतले आमी अवेरनेस आनी अशें करून आमी सगळ्या वॉर्डांनी अवेरनेस कोतून करतले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. दिवचल मामलेदारान खण आनी भूशास्त्र खात्याच्या अधिकाऱ्यांक बरोबर घेवन दिवचले धाड घालून बेकायदेशीर रेंवेच्यो व्हड राशी आनी वडयो जप्त केल्यो. दिवचल वाठारांत हाचे आदीं रेंव काडपाच्यो घडणुको घडल्यात. पळयात. दिवचल तालुक्यात बेकायदेशीर रेंव काडपाच्यो केशी परत वाडल्यात. खण आनी भूशास्त्र खात्याच्या वरिष्ठ अधिकाऱ्यां वांगडा दिवचल मामलेदारान धाड घालून 80 खण मीटर रेंव जप्त केली, जी काडपाक परवानगी नाशिल्ली. दिवचलच्या 2 वाठारांतल्यान जप्त केल्ले रेवे बरोबर रेंव काडपा खातीर वापरिल्ल्यो 7 व्हडयोय जप्त केल्यात. आयज मामलेदार बिचोले आनी मायन्स अँड जिओलॉजी आनी नार्वे हांगा रेड घालून सादारण एका जाग्यार 61 क्युबिक मीटर तशेंच दुसऱ्या जाग्याचेर पेरी कडेन 19 क्युबिक मीटर आनी 7 कॅनोस सीज केल्ले आसा. आनी ही जी कारवाय आसा ती मामलेदारान आनी अलॉंग विथ डायरेक्टर ऑफ मायन्स अँड जिओलॉजी हांणी केल्या. तांच्या वांगडा पुलिसूय आसा आनी ही सगळी जी रेंव आसा ती सीज केल्ली आसा. जी आमी म्हणटा की मायन हे रेंव काडपाचें बंद आसा, पूण खुबश्या जाग्यांचेर रेंव चालूच आसा काडपाचें. अशें रेट घालून खूब कडेन मामलेदार ताजेर कारवाई करता. अशें दिसता की ती बंद जातली वा ना, केन्ना बंद जातली ही आमकां खबर ना. मुखेलपणान बांदकामाच्या कामा खातीर वापरपाक रेंवेक व्हड मागणी आशिल्ल्यान दिवचल तालुक्यांत बेकायदेशीर रॅकेटां तयार जाला. तो कितलो असुरक्षीत आसा हेवूय ह्या धाडयेंतल्यान उक्तें जाला. मजगतीं थळाव्या लोकांनी वेळावेळार अश्यो धाडी घालच्यो आनी तपासण्यो करच्यो अशें मागलां. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, हरमन गोम्स आणि भक्ती पै बाळगी. इंटरनेट जशें जशें वाडत वता तशे तशे परिणाम वाडत वतात. गोंयांत सायबर गुन्यांवांची भिरांकूळ पातळी दिसपाक लागल्या. ताचो परिणाम भुरगीं आनी जाणटे दोगांयचेर जाता. ह्या विशयाचेर जागृताय करपाच्या हेतान पणजेच्या सायबर वेलनेस सेंटरान विद्यार्थ्यां खातीर चित्रकला सर्त घडोवन हाडली. सायबर गुन्यांव उणो करपाक मजत करपी लोकांकडल्यान घेतिल्ल्यो थोड्यो सुचोवण्यो हांगा दिल्यात. पळयात. How many, what is the preferred mobile app that you guys are using?
Instagram, Snapchat. How many of you use Snapchat? No, Snapchat is a safe app to use. There's nothing to hide about it. To ask the other way, how many are not using it? Okay, how many of you are not using Snapchat? Yes, I think this is the more intelligent way to find out. Yes. So, people who are using Snapchat, when you send a photograph, do you think that photo is only available to be viewed once? How many of you think so? So, I mean, a connected point here is anything that goes on the internet has a very long memory. It can and it does exist in some form or the other over the internet. If you upload a photograph, and you may think that you have deleted it, but you don't really delete it. It does not get deleted. It gets stored either in some backup server, or it is shared on a different platform from where you cannot delete. Let's say I upload a photograph and my privacy settings are open for all. Somebody can share it, and if I delete my photograph, it does not guarantee that the other person will delete that as well. So anything we are sharing on the internet, that has almost a permanent memory. So we should be careful about what we are sharing. Next, I mean, this is very common. I think all of us might have done it at some point of time. How many of you have created a fake profile of a friend just for a prank? None of you have created a fake profile ever. So some of you are smiling. I guess you have created so. So let's be clear that creating someone's identity over the internet is a punishable offense. It's punishable with 3 years of imprisonment. So it's not a joke that you create a fake profile of any of your friends. It's not for fun. Please remember that there is a cyber wellness center in Panjim in Goa. Whatever cyber distress you are facing, you are losing money, or you are facing any cyber crime online, or there is a dependency on gadgets, children are using mobile phones more, or playing games, we are there to help you. There is a free of cost counseling available at this center. So please do visit at center. There is a helpline also, 7353107353. You can call on this helpline number, and please do visit for this exhibition. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, शुभाशीष गोवेकार आणि शिवानी सांगेलकार. शांतादुर्गा शिक्षण समितीच्या अन्नपूर्णा माधवराव धवळीकर उच्च माध्यमिक विद्यालयान मराठी भाषा गौरव दिवस उमेदीन मनयलो. या दिसा निमतान विद्यालयान सांस्कृतिक कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. पळयात. विनाशाय च दुष्कृता धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमाचेर जाल्ल्या वर्ल्ड टेबल टेनिसांत स्टार इंडियन बायलांची पॅडलर मणिका बत्रा हिणे फॉर्मेटांतल्यान 3 जैत मेळोवन भारतीय कामगिरीचें फुडारपण केलें. मणिका सध्या संवसारीक पांवड्यार राज्य करता. पळयात. पूण घरगुती प्रेक्षकां खातीर काळजाक भिडपी अशा खेळात भारतीय आख्यायिका अजंता शरद कमलान आपले एकेरी आनी दुहेरी मॅचीत सकयल देंवन सर्तींतल्यान भायर सरलो. सकाळच्या सत्रात शरद आणि साथियन ज्ञानेस्करनाक दादल्याचे डबल्स फेरयेत 16व्या राऊंडाक हार खावची पडली. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, सुभाशीष गोवेकार आणि निखिल जल्मी. आयज राज्यांत व्हडलोसो हवामानात बदल जावचो ना. आयज दनपारचें चडावत तापमान 36 डिग्री जावपाचें आशिल्ल्यान लोकांक फावो ती जतनाय घेवपाची शिटकावणी दिल्या. रातच्या वेळार थोडो भोव थंड वारो घोळटलो
आनी उणें तापमान 21 डिग्री जातलें. बोट धन्याक खाशेली शिटकावणी नाशिल्ल्यान बोट धन्याक दर्यांत वचपाची मेकळीक मेळ्ळ्या. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.